खूप छान आहे बाय. खूप महत्त्वाचा दिस आहे तो वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आणि आज तो सगळ्याकडे देशभरान सगळ्याकडे सेलिब्रेट जाता आणि आमचं सरकारपासून ह्या ड्रायव्हा भितर एक मोठें योगदान आपल्या सायडींतल्यान करपाक सोदता आणि त्या खातीर खुबश्यो येवजणो खुबश्यो संकल्प आयच्यान हे सुरू जाता. म्हणजे पत्रादेवी टू पोले ही पुराय जी हायवे आसा ही ग्रीन हायवे करपाचो एक प्लॅन आसा आणि थंयच न्ही जाल्यार गोंया भितरल्यो सगळ्यो ज्यो हायवेज आसा आमकां सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की तुमची म्हणजे आमची आतां वेर्णाची ती हायवे आसा थंय मदले मेरिडियन जो आसा ताजेरूय झाडां जातलीं ताच्या सायडीनूय झाडां जातलीं आणि अशें करून ओवरऑल म्हणजे ह्या 3 म्हयन्या भितर म्हणजे हो संकल्प जो आसा हो जून 5 तारीख ते सप्टेंबर पर्यंत चालू उरतलो. 3 म्हयन्याच्या भितर मेरेन 10 लाख झाडां रोवपाचो आमचो सरकाराचो प्रयत्न आसा आणि एनवायरमेंट आज सगळ्यांक खूब इम्पॉर्टंट आसा. झाडां जितली जाता तितली रोवप हें खूब इम्पॉर्टंट. हाजी खुबशीं वेगळी वेगळी कारणां आसा. आमी आज पळयतात की ग्लोबल वॉर्मिंग पासून आज मोठ्या प्रमाणात आमकां त्रास करत आसा आणि सगळ्या सायडींतल्यान म्हाका दिसता हो सरकाराचोच एक काम आसपाक जायना. हें म्हाका दिसता प्रत्येक सिटीजन जो भारता भितर रावता ताजें एक हें आसपाक जाय की आपल्याय सायडींतल्यान ग्लोबल वॉर्मिंग कंट्रोल करपा खातीर नाल्यार आमचें एनवायरमेंट आमचें पर्यावरण सांबाळपा खातीर तांचेंय योगदान जावपा जाय सगळेच सरकाराचेर न सोडता. आनी ह्या खातीर खुबशे आमी पळयतात की आमच्या सेंटरान पसून एक पेड माँ के नाम आमी ती येवजण हाडली आनी ताज्या अंतर्गत पसून म्हणजे शेकडे लोकांनी एक झाड आपल्या आवयच्या यादीन आमी आवय आमकां सगळ्यांक प्रिय आसता सो तिच्या यादीन आमी तें झाड रोयतात आणि त्याच दिसांनी जाल्यार खंयच्याय आपल्या वाडदिवसा दिसा पसून आपण सगळ्यांनी सपोज संकल्प केलो की एक झाड तुम्ही बाकीच्यो गोष्टी करता आसतना सेलिब्रेशन करता आसतना सकाळी फुडें आपल्या बर्थडे दिसा सगळ्यांनी एक झाड रोयलें जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक जाण आपल्या सायडींतल्यान आपलें कॉन्ट्रिब्युशन कितें तरी पर्यावरण राखपा खातीर दितलो आनी ताज्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन अपील करता. आनी थोड्याच दिसांनी आमी झाडां वांटपाक लागतले. आमचे वास्को भितर 46 बूथ आसा. ह्या 46 बुथांनी आमी सगळ्या कडेन ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह करतले. म्हणजे पुराय वास्को भितर आमी हो ड्रायव्ह घेतले म्हणजे BJP मार्फतूय घेतले. कोणाक सपोज झाडां जाय कसलीं जाल्यार तुमी आमकां अवश्य तुमी तुमचे रिक्वायरमेंट दिले जाल्यार ती झाडां तुमचे पर्यंत पावोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. पूण सगळ्यांक लोकांक हांव एक आव्हान करता की पर्यावरण सांबाळप ही सगळ्यांची गरज आसा. आयच्या दिसांनी केन्नाय पावस केन्नाय म्हणजे ह्यो असल्यो वेदर चेंजीस आमी फक्त फॉरेनाक पळयतालो बरें वत आसता जाल्यार झुप करून पावस पडटा. हे सगळ्यो ग्लोबल वॉर्मिंगाच्यो एक हें आसता सायन्स आसता आनी ताच्या खातीर तें सांबाळून दवरप आनी झाडां रोवप चडांत चड ही करूंकूच जाय. आज वास्को मंडळान आमच्या सगळ्यांक मेळून म्हणजे आज आमी झाडां लावपाचो प्रयत्न केला आनी थोड्या दिसांनी बूथ वायज आमचे सगळ्या कडेन झाडां रोयतले. हांव सगळ्या भुरग्यांकूय आव्हान करता आज आमी जेन्ना खंयचोय आपलो बर्थडे आसता जाल्यार खंयचेंय बरें ओकेजन आसता आमी सेलिब्रेशन खूब मोठ्या प्रमाणार करता. सेलिब्रेशन करचेंच आनी करूंकूच जाय ताजे बद्दल हें ना. पूण तुमी तें करता करता एक झाड आपल्या आवयच्या नांवान तुमी लावचें अशें म्हाका सगळ्यांक आव्हान करून दिसता. लास्ट टायम आमी सी बिल्डींग म्हणजे बायणा सेंट जोसेफाच्या भुरग्यांक घेवन आमी ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह केल्लें. ती ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह तांणी आमकां मुद्दम आपयलें आनी तांणी दाखोवन दिलें कितली व्हडली जाल्या ती. म्हणजे तांकां भुरग्यांक पसून एक उत्सुकता येतली आनी उमेद जाली की आतां ती म्हणटा की आमी ह्या वर्सा आनीक लायतलीं. अशें सगळ्यांनी सपोज आपलो वांटो घालो जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आज एक दीस सिंबॉलीक करता पूण तो वर्ल्ड एनवायरमेंट डे एक वर्स असोच चालू उरपा जाय.
अजूनपर्यंत तशेंच दवरला आनी रोड जातलो तेन्ना आमी ते झाड मदीं म्हणजे एक झाड जावपा खातीर खूब टायम लागता. आमी रोवप एक दिसान जाता, पूण ते येदी व्हडली जेन्ना स्वरूप घेता ताका 1 वर्स 2 वर्सां 3 वर्सां अशी जाता. ते मारून उडोवपाक खंय जाय थंय आमी थंय सेव करपाचो आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. खंय डेव्हलपमेंटा खातीर खंय आमकां ऑप्शनूच ना जाल्यार मारप एक वेगळी गजाल आसली, पूण ताजे सबस्टिट्यूट खंय तरी आमी लावपाचें तें आमी प्लॅनिंग करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हांगा सद्याक एक प्रोजेक्टाचेर कशें अपडेट आसा सर? तुमी आयज झाडां लायतात खंय तरी तुमी हांगा वॉकिंग ट्रॅक करपा आशिल्ले आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सूय येवपा आशिल्लो, ताजेर कितें अपडेट आसा? हाजेर काम सुरू जालां आनी भायल्यान तें कंपाउंडींग सगळें स्टार्ट जालां. म्हाका दिसता वास्को भितरलो सगळ्यान बिगस्ट वॉकिंग ट्रॅक म्हणटा तो आमी हांगा हें केला, हांगा प्रपोज केला आनी तो वॉकिंग ट्रॅक येतलो. आनी ज्यो गोश्टी आमी सगळ्यो प्रपोज केल्या तें काम स्टार्ट जालां. म्हणजे टेबल टेनीस कोर्ट धरा नाल्यार क्रिकेट पीच धरा नाल्यार व्हॉलीबॉल कोर्ट धरा, फुटसाल धरा, बॅडमिंटन कोर्ट धरा, सगळें म्हणजे वास्कोकारांक एक टोटल एंटरटेनमेंट कम फिटनेसा खातीर हो एक झोन असो आसा आनी तो मॅक्झिमम म्हाका दिसता यूज जातलो. कित्याक आज वास्को भितर तशें आनी खंय वॉकिंग करपा नाल्यार खेळपा खातीर तशे फॅसिलिटीज खंयच ना. त्या खातीर तें जातलें. हांव आमच्या वास्कोचे कम्युनिटी कडेन लास्ट टायम जेन्ना इनॉग्रेशन जाल्लें तेन्ना हांवें तांचे कडेन एक मागणी केल्ली की आनी 4,500 स्क्वेअर मिटर फाटल्यान आसा, म्हणजे आज आमी बाउंड्रीचेर आसा पूण हाज्या फाटल्यानूय 4,500 आसा. तुमी तो एक सोशल कॉजा खातीर म्हणजे हे वास्कोचे बरें जातलें, हे वास्कोच्या बऱ्या खातीर तुमी तो जागो सरकाराक दिलो जाल्यार आनी मोठो बरो ट्रॅक जावंक शकता आनी बऱ्यो फॅसिलिटीज वास्कोकारांक मेळूंक शकता. त्या खातीर हांव कोमुनिदाद दे मुर्मुगांव तांच्या अध्यक्षाक आनी तांच्या पुराय टिमीक हांव रिक्वेस्ट परत करता. तुमकां ऑनरेबल सीएमान रिक्वेस्ट केलाच आनी तुमी आमकां खुबशे कडेन मदतूय केल्या एनओसीज दिवन सिवरेजी खातीर हाज्या खातीर. हांगाय तुमी आमकां हेल्प करचो आनी हो जो ग्रावंड आसा तो एक आनी मोठो म्हणजे ह्या तालुका भितरलो सगळ्यात मोठो ग्रावंड जावपाची शक्यता आसा तुमी तो जागो दिलो जाल्यार. आनी तशें ऑनरेबल सीएमानूय तांकां रिक्वेस्ट केला की आनी बऱ्यो फॅसिलिटीज आपूण वास्कोकाराक दिवंक शकतलो. तेन्ना वी आर व्हेरी होपफूल. आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे आणि आज सगळीच आम्ही वन महोत्सव म्हणजे झाडां लावन सिंबॉलीक आज एक कार्यक्रम करता. वर्सा आमी भुरग्यांक इनवॉल्व करपाचो प्रयत्न करतात, पूण ह्या वर्सा स्कूल्स फाल्यां स्टार्ट जाता आनी ग्रॅज्युअली इन द कमींग डेज आमी भुरग्यांकूय इनवॉल्व करून होच कार्यक्रम परती करपाचो म्हणजे आनी व्हडल्या प्रमाणार करपाची आसा. लास्ट इयर एमएलएन सांगलें तशें की आमी सेंट जोसेफाच्या भुरग्यां बरोबर होच कार्यक्रम केलो आनी तेन्ना आमी उलयल्ली की बर्थडेक भुरग्यांनी करचे. भुरगे एक्चुली येवन आमकां सांगलें की आमी आमच्या बर्थडे दिसाक फोटोग्राफ्स धाडले. सो दॅट मेसेज म्हाका दिसता यंगर जनरेशना पर्यंत जर चड पावत, कित्याक आज दॅट इज द जनरेशन वी नीड टू टार्गेट. आज यूथ आमचे खूब आसा. आज खंय तरी नव्या जनरेशनाक जर कळत की झाडां लावपा शिवाय आमकां पर्याय ना, ही जी सगळी क्लायमेट चेंज आसा ही सगळी आमी स्टॉप करतली, भुरग्यां खातीर एक बरो हे सोडटली जाल्यार ट्री प्लांटेशन इज द ओनली ट्री प्लांटेशन आनी कॅरींग फॉर द ट्रीज इज द ओनली ऑप्शन. आनी आमच्या वटेंतल्यान जे लोक हांगा जमल्या ते प्रत्येक आपापल्या घरान आपापल्या बुथांनी येता त्या कांय दिसांनी झाडां लावपाचो कार्यक्रम. सगळ्यांक शुभेच्छा. जसे दाजीन सांगले की पर्यावरण दीस जावं, मदर्स डे जावं, फादर्स डे जावं, फक्त त्या एक दिसा पुरतीच सीमित नसून तो पूर्ण 365 डेज आमी मनोवपाक जाय. आयज म्हाका दिसता कितकीशींच वर्सां आमी पर्यावरण दीस मनयता, पूण फाटलीं 2-3 वर्सां पळयत जाल्यार आमी ह्यो पर्यावरण दीस भरपूर सिरियस घेतला. आनी तुमी आतां गव्हर्मेंट स्कूल वास्को हांगा पळयत जाल्यार जी झाडां आमी 2-3 वर्सां पयलीं लायिल्ली ती आयज कितकी मोठी जाला. फक्त झाडां लावप ह्योच फक्त कार्यक्रम नासता, त्या झाडां पर्यंत उदक पावप, तांकां जाय तें दिवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसता. आयज म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी पर्यावरणा बद्दलूय तितकीच सिरियस आहा आनी आमी हे खंय तरी तेंच्या प्रत्येक स्किमींतल्यान नाल्यार प्रत्येक डेव्हलपमेंटान पळोवंक शकता. आमी हांगाच तळ्या लागीं पळोवंक शकता की दाजीन केल्लें ब्युटिफिकेशन म्हाका तेजी याद करपाक आयज आमकां ते तळे इतके बरे दिसता. आमी जेन्ना हांगसरल्यान वयता थंयसरलो एक व्यू पळोवन खऱ्यांनीच आमकां मनाक काळजाक बरें दिसता की बाबा अशे तळे आसलेले आनी आयज ते अशे आहा. जशें शम्मी मॅडमीन सांगलें की नेक्स्ट जनरेशन द कमींग जनरेशन इज द फ्युचर. खऱ्यांनीच आयच्या जेनजी जनरेशनान कॉक्रोची भशेन सकयले सांडलेले खावच्या न पेक्षा तेंच्यांनी झाडां लावन देशाची उदरगत कशी बरी जातली हेजेरूय लक्ष दिवपाची गरज आहा. बरें दिसता आमचे बीजेपीचे आतां येणाऱ्या दिसांनी भरपूरशे कार्यक्रम आहा. ह्यो आमचो एक पयलो कार्यक्रम, मागीर आमचो स्पेशल आउटरीच प्रोग्राम येतलो, मागीर क्लिनिनेस ड्रायव्ह हा. प्लास्टीक ह्या एका स्पेसिफीक असो आमी प्लास्टीक क्लिनिनेस
ड्रायव्ह दवरलेलो आहा मागीर 21 तारखेक योगा डे कार्यक्रम आहा. सो असे कंटिन्युअस कार्यक्रम लोकांच्या हिताच्या बाबतींत चालू आहा. धन्यवाद.